आयज खरें म्हटल्यार पेडणे मतदारसंघान व्हडलो जो गांव आसा कोरगांव, आनी हो कोरगांव तुमच्या सायडीन आसा आनी सगळ्यांनीच उलयलें की आमदार आमचो जो आसा प्रवीण आर्लेकर आसा आनी तेका फुडें ह्या वेळार तुमी कितें सांगूंक सोदता? सगळ्यांक तुमकां नमस्कार पयली. जे आयज आमच्या कल्पिता वायटकर जे आयज कळसावकर जे आयज अनओपोज हांगासर निवडून येयल्ले आसा आनी आयज ते सरपंच जाल्ले. हांव पयलीं ताका कॉंग्रेच्युलेशन करता. जे आयज कोरगांव हो व्हडलो गांव, ताका लागून जे आयज सगळ्यांनी तांकां साथ दिलो ज्या मेंबरांनी, तशेंच आयज डेप्युटी सरपंच आसा आमचो दिवाकर, तशेंच आमचो देवीदास, तशेंच आमचो लौकीक आनी आमचो च्यारी उमेश च्यारी आनी आमचो समीर आनी आमची कोरगांवची राधिका पालेकर. आयज खूब बरें दिसता जेन्ना सगळे जाण एके कडेन रावन जे डिवॅलपाचो विचार करता. ताका लागून आयज तेंच्यांनी सगळ्यांनी एके कडेन रावन हो कोरगांव कशें डिवॅलप जावपाचें हो तेंच्यांनी ठामपणे विचार करून तेंच्यांनी ऑलरेडी म्हाजे कडसून खुबशीं कामां BJP तर्फे आयज आमच्या डायनॅमीक CM हेज्या तर्फे आयज खुबशीं कामां कोरगांवान जाल्लीं आसा आनी फुडेंय बी जातलीं. जे आयज कोरगांवान आमकां बऱ्यान बरो हांगासर कोरगांवान एक ग्रावंड मेळ्ळो आसा जो फुटबॉल ग्रावंड, जो आयज आंबेडकर ग्रावंड तेज्यान ऑलरेडी नांव दिल्लें आसा आमी. तशेंच आमी हांगासर ऑलरेडी आमी रोड लोकांचे खूब हें आसले अपेक्षा कितें हे रोड कितले वर्सांच जाली रोड जावन नासली. तशेंच खुबशे लोकांची जी कोणाक खऱ्यांनीच गरज आसा तश्यो गरजून जी गरज आहा ती कामां आयज खुबशीं जाल्लीं आसा आनी हेजे फुडें जातलीं. अशेंच समज सगळे जाण एके कडेन रावत आनी थमपणे विचार करून लोकांचो विचार करूंक जाय, स्वता आपलो विचार करचो न्हू. ताका लागून आयज ते एके कडेन येयल्ले आसा. आपलो विचार मागीर करचो, ताका लागून पयलो लोकांचो विचार. लोक आयज तुका निवडून हाडटा म्हणजे लोकांक कितें तरी डिवॅलप जावंक जाय म्हणून लोक आयज तुमकां निवडून हाडटा. ताका लागून तुमी असो विचार केल्लो आसा. ताका खूब हें म्हणटा तुमकां सगळे जाण अशे रावले एके कडेन म्हणून तुमी तशेंच आयज ताका उतर दिल्लें. त्या उतराक तुमी उतर ते पाळलेलें आसा आनी जे आयज ताका तुमी सरपंच करून दिल्लो आसा निवडून. तशेंच आनीक फुडें आनीक 3 जाण आनीक उरलेले आसा. तशेंच तुमी अशे फुडें रावचे एके कडेन आनी सगळ्या 3 जाणांक जे प्रॉमीस दिला ते प्रॉमीस तुमी फुलफील करचे. जे आयज तुमचो म्हाका सपोर्ट जावो. जे आयज आतां थोड्या दिसांनी इलेक्शनूय आसा आमचे 2027चे. त्या टायमार सगळे जाण अशे थमपणे रावचे जे कोरगांव पंचायत आसा ती. आनी कोरगांव पंचायत ही सगळ्यान स्ट्रॉंग पंचायत आनी कोरगांव ही व्हडली पंचायत. ताका लागून सगळ्यांक तुमकां म्हाजी हें आसा की ते सगळे जाण अशेंच रावचे BJP सरकारा वांगडा. जी आयज डिवॅलप जाता गोंयांत तुमकां खबर आसा तें इंडियेक जे डिवॅलप जाता हो आमचा BJP सरकाराचो. तशेंच आयज खुबशीं अळमी आतां निकतो पावस पडलेलो आसा, निकतीच भायर सरतात अळमी. हेज्या पयलीं कोणाकूच उगडास येयना अशे खुबशे अशे ऑफिसरूय आसले जे तेंच्यांनी BJP आमच्या गव्हर्मेंटाच्या तर्फे काम केल्लें आसा आनी तांकां आतां विचार येता कितें लोकांची सेवा करची म्हणून. हेज्या पयलीं तांकां विचार येवंक ना. ताका लागून लोकांनी खंयसर भटकचें न्हू. ताका लागून लोकांनी विचार करचो कोण काम करता आनी कोण कामां केल्लीं आसा ती. हांवें 2.5 वर्सां पयलीं हांगासर पेडण्यान येवन काम केल्लें आसा. हे आतांच अळमी 6 म्हयन्याची येयल्ली आसा. तांकां तुमी विचार करून तुमी तेंच्या कडेन हें करचें आनी BJP सरकार हो फुडेंय बी आसतलो, आतांय आसा आनी आमीच आसतले. ताका लागून तुमकां सांगूंक सोदता जे आयज तुमी हांगासर थमपणे रावल्ले आसा अशेंच रावचे आनी फुडें बी आमकांच सपोर्ट करचो. थँक्यू. की पहिली मी आमच्या सगळ्या पंचाचा मनापूर्वक लोकांना आभार मानतो की त्यांच्यानी आम्ही 2015पासून BJP पंचायत आजपर्यंत 2022-23 साला पंचायती BJPची आसा ते अशीच रावाची. दुसरा आम्ही भायडे सगळे वोटर आणि आमचे मतदार आमच्या भायडातले अभिमानान सांगू शकतो की पंचायत स्थापन झाल्यापासून आमचे जेंट्स निवडून दिले, लेडीज निवडून दिले, पण पहिली सरपंच आमची भायडवाडाची सरपंचाचा अभिनंदन करता मी. आम्ही भागवत समजतो आणि ती सरपंच आमच्या भायड्यात पहिली झालेली आसा. तशीच त्यांनी आमच्या याच्या पुढे आमचं सगळी सपोर्ट असतो. त्यांनी व्यवस्थित ती जा काय हाडटा त्यांनी काही कमी पडटा थंय आमकां सांगायचं आमच्या सपोर्ट करून कोरगांवचो विकास कसो जावपाचो ताका आमी पूर्ण
ज्या काय दिलो त्याला माहीत दिलो कसा करपाला आम्ही त्या सांगा मी माहिती जय हिंद जय गोवा. हांव निवली इलेक्टेड सरपंचाक अभिनंदन म्हणटा आनी फुडल्या वाटचाली खातीर खूब शुभेच्छा दिता. हेच्या पयलीं जे सरपंच आसले तेंच्यांनी बरीचशी कामां केल्लेली आसा, तरी थोडीशीं कामां अजून पेंडींग आसा. ती म्हाका विशेष आनंद आहा म्हणजे आमचो पंच आज सरपंच जाल्लेलो आसा आनी म्हाका चड आशा आसा की आमची जी उरलेली कामां आसा ती इनिशिएटीव घेवन प्रायोरिटी बेसिसाचेर कंप्लीट करतली म्हणून विश्वास आसा आनी आशा आसा. परत एकदा हांव तांकां शुभेच्छा दिता. कल्पिता हेच्या पयलीं जाल्लो आसा तेणी बी काम बरे भशेन केल्लें आसा. कित्याक सांग कोरगांवान तेजें कामूय बरें जालां आनी हेचे म्हणजे अशें कोणाक भिया नासतना कोणी जर अपोज केलो ताका भिया नासता तेणी फुडें ही काम केलां. तशेंच हांव आतांचे सरपंच जाला पळय ताकाय बी रिक्वेस्ट करता की कोणूय जर कसलेय कामाक जर आमच्या हरकिल्यान फुडें येयले सरले आनी ताका जर कोणाचो जर दबाव आसा त्या दबावाक भिया नासतना तेणी फुडें सरून जर काम केलें जाल्यार देवीत आसा सारकेंच तेणी काम केलें म्हणून ताका वालोर दिता हांव. कित्याक सांग ह्या फुडें वालतडीक ताका फुडें सगळ्या कामांक सपोर्टाक खंयच्या बऱ्या कामाक वयतले आमच्या हरकिल्यांचो सपोर्ट आसतलो म्हणून तुका हार्दिक शुभेच्छा. थँक्यू.